गोंय हे सर्व धर्म समभाव मानपी राज्य। गोंयच्या इतिहासात वेगवेगळ्या धर्माची पाळामुळां मेळटात। हिंदू, ख्रिस्ती आणि मुस्लिम धर्मा वांगडाच गोंयांत जैन धर्माचोय शेंकड्यांनी वर्सां सावन प्रसार चलतालो। ही गजाल सांखळे वजरी गांवांत मेळिल्ल्या स्मृती शिळेक लागून आनीक बरे रितीन मुखार आयल्या। गोंयच्या इतिहासांतली ही महत्वाची शिळा आशिल्ल्यान जैन भिक्षूची ही स्मृती शिळा राखपाची गरज इतिहासप्रेमींनी उक्तायल्या। ही शिळा श्वेतांबर साधूची आसूये म्हूण राजेंद्र केरकारान मिडियाक सांगले। ह्या परिसरातले डॉक्टर प्रकाश वजरीकर हांणी ह्या शिळे संदर्भात म्हाका सांगले आनी हांवें जेन्ना भेट दिली तेन्ना लक्षात येयलें की ही जी स्मृती शिळा आसा ही एका जैन साधूची स्मृती शिळा आसा। ह्या स्मृती शिळेचेर चंद्र आनी सूर्य कोरायल्ले पळोवपाक मेळटा आनी हो जो जैन साधू आसा त्याच्या हातीन उदकाचो कमंडलो आसा आनी तो जो आसा तो चलपाच्या स्थितीन आसा आनी चलपाची स्थिती जी आसा ती न्हंयच्या दिशेन आसा। गेल्या कांय वर्सां सावन म्हणजे बदामी चालुक्याची सत्ता जेन्ना रेडी म्हणजे रेवतीद्वीप हांगासर आसली त्या वेळार गोंयान जैन धर्म जो आसा त्या जैन धर्माची संस्कृताय हांगासर आमकां पळोवपाक मेळटा आनी जैन धर्माच्यो ज्यो कुरू आसा त्यो आमकां कुडणे गांवांत पळोवपाक मेळटा। त्या शिवाय हिंदोळे जेका आमी आयज नार्वे म्हणून वळखता ह्या वाठारान आमकां जैन धर्माच्यो कुरू पळोवपाक मेळटा। ही जी मुर्ती मेळयली आसा ही एकंदर ह्या सगळ्या गजालींक एक पुष्टी जोडपी अशी गोष्ट आसा आनी ह्या स्मृती शिळेचें रक्षण जावपाक जाय। ढवळीकाराक काढात म्हूण बीजेपींतल्यांनी मोहीम उगडल्या। गोंयभरच्यान खंय बीजेपीचे कार्यकर्ते सॅक ढवळीकार म्हूण प्रदेशाध्यक्ष विनायक मॅसेजी धाडटात। बीजेपीचे आमदारांच्या मतदारसंघांनी सुदिनान भायले भायर कामां सुरू केल्ल्यान बीजेपी अस्वस्थ जाल्या। मेळ्ळ्या त्या म्हायती प्रमाण 7 बीजेपी मतदारसंघांनी मोगो घुसपाक सोदता। ह्या बोवाळांत मुख्यमंत्री पार्सेकार शेनवारा दिल्ली वता। थंय फुडाऱ्यां कडेन हो विशय चड करून येतलो। पीडब्ल्यूडी मंत्री सुदीन ढवळीकाराच्या कारभाराचेर तिडकल्ल्या बीजेपी कार्यकर्त्यांनी एक वेगळीच मोहीम सुरू केल्या। गोंयभरच्यान सॅक ढवळीकार म्हूण बीजेपीचो दर एकलो कार्यकर्तो प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकाराक मॅसेज धाडटा। बीजेपीच्या कार्यकर्त्यां मदीं सध्या हो मॅसेज व्हायरल करप चल्ला। सुत्रांकडल्यान मेळ्ळ्या त्या म्हायती प्रमाण सुदीन ढवळीकार खंय पीडब्ल्यूडीच्या कामाच्या नांवान बीजेपीच्या 7 मतदारसंघांनी घुसला। पेडण्यां, थिये, सांखळे, मयां, शिरोड्या, सांग्यां आनी काणकोणा ह्या मतदारसंघांनी सुदीन थंयच्या बीजेपी आमदाराक बायपास करून कामां करता। मोगो युतीचो धर्म पाळिना म्हूण बीजेपीचे आमदार कार्यकर्त्यांनी पक्षाच्या फुडाऱ्यां मेरेन कागाळी सुरू केल्यात। दुसरे वटेन मुख्यमंत्री शेनवारा खंय सरकारी कामाक म्हूण दिल्ली गेला। सुदीन दिल्ली सावन बिरेस्तारा गोंयांत पावलो। तोय खंय सरकारी कामाकूच गेल्लो। मात दिल्ली सरकारी कामाक म्हूण गेल्लो दरेकलो पर्रीकार आनी गडकरीक मेळून येता इतलें खरें। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। बॉलिवूडांतलो गायक आनी गीतकार आदेश श्रीवास्तवाक मध्यान राती मरण आयलें। तो 51 वर्सांचो आशिल्लो। ताका कॅन्सर जाल्लो। ताच्या फाटल्यान ताची घरकान्न विजेता पंडीत आनी 2 पूत आसात। 100 परस चड हिंदी फिल्मांक ताणें गीत दिलां। चलते चलते, कभी खुशी कभी गम, बागबान सारकिल्ल्या फामाद फिल्मांचो तो गीतकार। प्यार हमको भी है, प्यार तुमको भी है, तो ये क्या सिलसिले हो गए। बेवफा हम नहीं, बेवफा तुम नहीं, तो क्यों इतने गिले हो गए। चले थे चलते कैसे ये फासले हो गए। क्या पता। इतल्यान खबराची हांगा सोंपता। पळयत रावात प्रुडंट। नमस्कार।